देव बरो दीस दिवं तुमकां समेस्तांक आज हांव म्हज्या नंडेकर आयल्या ग्रेट्टा रान्ना गंटल कट्टे आनी आज आमी चिंतलां तुमकां एक बरी एक पोळी करून दाखया म्हणून आतां पावशिल्ले दीस हळदी कोले बरे किरलाल्यात देखून हळदी कोलाच्यो पातोळ्यो कश्यो करच्यो म्हणून आमी तुमकां दाखयता। हांवें आनंद रायस काण गेला 4 पाव वो आनंद उकडो राईस तो दवो घालला असो आता आमी वो 4 उदकान धुवन भिजात घालून दवरया एक 5-6 घंट्यांक मागीर हांव दाखयता कशें आमी पातोळ्यो करच्यो म्हणून। वो तांदूळ भिजात घालून 6 घंटे जाले आता वो आमी गंद वाटीचे आनी तिके सुक्यांत वाटीचे तर इल्लो इल्लो तांदूळ घालून तो मिक्सींत वाटया कोणा कडेन वाण ना या टिल्टिंग वाण ना तांणी आनी तो वाटयेत तो सुकोत जाता। तांदूळ वाटून जालो गंद जाला आनी सुको सुकोत आसा आता आमी त्या कोल्यांचेर कशें पातलावचें पळया। हांगा गोड सुण करूंक हांवें 2 मिडियम सायजाचे नाल्ल काण गेल्यात तातून आनी ताका एक 15 येळो पिठो करून घालता। ताका अर्दो किलो गोड हांवें काण गेला हें ताका घालून आतां मिक्स करता। तातूंत 2 नाल्ल अर्दो किलो गोड आनी 15 येळो पिठो करून घाल्यात। हें गोड बरें तासून घाला गोडाचो पिठो तुमी घालयेत या गोड दडावनी घालयेत गोड मेल करनी तुमी घालयेत हें आतां बरें आमी मिक्स करया। गोड सून रेडी जाला पळया। कोल्याचेर कशें पीठ पातलावचें म्हूण पळया। आतां गोड सूण आमी अशें घालचें ताच्या मदें 2 नमुनेर करतात एक लांबायक आनी एक आड ही लांबायक करची पातोळी दाखयता।
आनी हें फोल्ड करचें आनी ताचे एडजस्ट तिके दामचे. सर्तीक पीठ म्हणी आसल्यार तें काडचें आनी एका नमण्यारी पातलयतात. अर्द्यार तावन सून घालचें आनी अशी मोडची. तुमकां खंयच्या रितीर करूंक जाय त्या रितीर तुमी करया. पातोळ्यो पातलावन रेडी जाल्यात. आतां आमी तोंदरान दवरया. तोंदरांत उदक बरें कोतकोत्ता. आतां पातोळ्यो तातूंत दवरया. ह्यो पातोळ्यो दवरता अशें दवरिचें. हें वयर हेजें ओपनिंग आतां हांगा पळया हाचें ओपनिंग वयर आसा जें पोंदा आसुनाचो. आतां हें दांपून मिडियम फ्लेमाचेर 25 मिनटां म्हणी उकडोवंक दवरया. आतां 25 मिनटां जालीं. उजो बंद केलो हांवें. आतां ताका तितकेशें निवोवंक सोडया. मागीर आमी तें काडून एका कुरपण्यात नाजाल्यार एका ट्रेयांत निवोवंक दवरया. ही रेसिपी तुमकां लायक जाली म्हण चिंता. लायक जाली जाल्यार लायक, शेअर, कमेंट आनी सबस्क्रायब करा. आनी येदोळ कोणें म्हज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करूना तुमी सबस्क्रायब करा. आनी एका बऱ्या रेसिपी उठून आमी मेळया. तेदोळ मसर टेक केअर. बाय बाय.